बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आयचो विषय लुकाच्या शिववर्तमानांत आयलो 6:36. बी मर्सीफुल युअर फादर इज मर्सीफुल. जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जायात. पृथ्वीवंत भयणी भावानो, हो शुभ वेळ जेजू आमच्या मोगाच्या इश्टा सांगाता सारूंक आमी एकठांय जाल्यांव. व्हडा भक्ती भावार्थान आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो गोडयो सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजू ह्या वेळार आमच्या मोदे भोव पवित्र साक्रामेंतान ह्या पवित्र आल्तारार आयल्लो आसा. ताका येवकार दिवया आनी गीत घेवया. जेजूक साक्रामेंतान रावलोल्या R31:5-9:3. सक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू. सक्रामेंतान जेजू ह्या शांत आनी शुभ वेळा पासत तुका आमी आर्गां दितां. उंड्याच्या रुपाकाल हे भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं हाजीर आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. स्वर्गा संवसाराचो दोनी आनी देव जावनूय तुवें आमचे मोदें बिराड करूंक आनी आमच्या सांगाता वेळ सारूंक एका साद्या उड्याचें रूप तुवें घेतलें. हें तुजें व्हड मोगाचें देणें आमी वळखून घेता. आनी व्हडे कालतिकायेन आनी मान बागोवन आमी तुका नमस्कार कोत्ता. ह्या वेळार हे जेजूक नमस्कार करुया आनी चड वेळ वगेपणान सारुया.
या वेळार गीत घेऊया R30 Pan 192 प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमचा प्रभु जेजू प्रभु जेजू आमचा प्रभु जेजू तुकार महिमा तुकार गावंदो मेरो तोरी तुकाम चे किर्तन उपकार आठोन करता आमी गायोन प्रभु जेसु आमचा प्रभु जेसु प्रभु जेसु आमचा प्रभु जेसू सूर्या चंद्रीम आनी तारो समो उजवाड़ फांकोन पुरकोन कोता ओसो तुझमा सूर्या आमी पुरसोल दुसो प्रभु जेसु आमचा प्रभु जेसु प्रभु जेसु आमचा प्रभु जेसु गोड़ गोड़ तुका बुस्ता थालियो पेटोन बिजली जोगला ऊंचा बानान सोडून काळकी कूपा पावसा घुसगो सोतून प्रभु जेसू आमचा प्रभु जेसू प्रभु जेसू आमचा प्रभु जेजू या वेळार आमच्या पातकांचो चुकींचो आमी उगडास करूया जेजू दयाळ सोडवणारा तुझे जिवे उतर तू आमकां जिनसा भासांनी आयकूंक दिताय तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तूं आमकां मार्गदर्शन आनी प्रेरणा दिता पूण सबार पावटी तुज्या उतराक आमी कान दिवचे सुवातेर आनी तें आमी तें बेऱ्या कानार घेतलां तुज्या उतराक आमी मान दिवचे बोलदेक आमी ताची बेपरवा केल्या आनी आमकां जाय तेंच करून आमी चुकीची वाट धरल्या आमी चुकल्या सायबा सायबा आमकां भोगोस आमच्या चुकीचें बोगसणें मागून आमी गीत घेवया जेजू म्हज्या तुजेर हांव पातयेतां I9 Pan 119 Jesus mocha tu chira
आयच्या विश्वाचेर जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जायात. लूक 6:36 बी मर्सीफूल जस्ट एज युअर फादर इज मर्सीफूल. हाचेर आनीक मातशे डिटेल वचूया. देवाचे उतर सांगता जेम्स 2:13 पेल्याक दोया दाखोवंक ना त्या मनशाची जोडटी करतना देवूय तांकां दोया दाखोवचो ना. पूण पेल्याक दोया दाखयल्या तांकां जोडटेच्या दिसा भिरांतूच ना. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या संसारी जिवितान आमी दुसऱ्यांक दया मोया दाखोवंक जाय. मेथ्यूवाच्या शिव वर्तमानान 5:48 देवाचें उतर अशें म्हणटा, गॉड्स परफेक्शन शूड बी आवर एग्जाम्पल एंड गोल. म्हणटत जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप सुपूर्ण परफेक्ट तशी तुमी सुपूर्ण जायात. देवाच्यो भक्ती करच्यो चड गरजेचें. मेथ्यूवाच्या शिव वर्तमानान 6:1 देवाचें उतर सांगता, मनशाक दाखोवच्या मनान देवाचे भक्तीच्यो कर्ण्यो मनशां उजीर करिना जावंक चोत्राय दरात, ना जाल्यार स्वर्गा रस्त्या तुमच्या बापाशी कसलीच तुमकां मजुरी मेळची ना. तूं डोनेशन दिताय, देणगी दिताय आनी पाद्रीक सांगता म्हज्या देणगेची कळोवणी कर. अशें तुवें केलें जाल्यार संवसारांतूच आसतना तुका मजुरी मेवली जाल्यार बापाशी कसली मजुरी तुका जोडटेच्या दिसा मेळटली? कांयच मेळचें ना. आमी ज्यो वस्तू करूंक जाय, ज्या वस्तू उरेशी आमकां जोडटेच्या दिसा सोर परवेदार बाप आमचे चुकीचे भोगसणें दितलो आनी फावो तो इनानूय आमकां मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. ते म्हणल्यार
सासनीक दादूसपण सोर्गीच्या राजान हें की आमी मनांत दवरूंक जाय जेन्ना आमी दान भेटयतात त्या वेळार हें सगलें देवाक मानता तशें आमच्या जिवितांत घडटलें हो प्रयत्न आमकां करूंकसो दिसतलो जेन्ना आमी मागणें करता. लुकाच्या शिव वर्तमानान 11:2 जेसून तांकां सांगलें तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुका जाय तें मागूं नाका कित्याक तें तुजो बाप भोव बरें जाणा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 रोमकारांक बरोवन पावलो सांगता आमकां भिरांतीन बोल्लो तसलो गुलामपणाचो आत्मो आमी घेवंक ना. तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन बोल्लो तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. खरें म्हणल्यार तुमकां देवाची आपणान जाली भुरगीं कोत्तात तो आत्मो की तुमी घेतला ताच्या बळान आबा म्हणगे बापा असो आमी उलो मारता. हें आमी मनांत दवरूंक जाय तो म्हजो काशा बाप हें उतर हांवें मनांत दवरून जरी तर हांवें ताच्या पावलांनी चल्लो जाल्यार हांव केन्नाच खाला पडचो नाय. आनी जर तर हांव खाला वो आमी खाला पडटा जाल्यार तो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो आनी आमकां कांयच वायट जावंक दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 संवसारी आवय बापूय तर इतलें केअर घेतात जाल्यार स्वर्गीचो बाप आमचो रचनार देव कितलो आमचो केअर घेवचो ना आपल्या मोगाच्या शेळयांचो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 अमको तमको म्हूण पळय नासतना जण एकल्याच्या कोरण्या परमणे जण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बापा म्हूण उलो मारात. देखून ह्या परदेसान जियेतना ताची खरी भक्ती करून चलात. पळयात बापान आमचो केदो व्हडलो मोग करून दाखयलो. खुद बाप आमकां म्हणटा तुमी म्हजी भुरगीं आनी खरेंच आमी ताची भुरगीं. ताका वळखूंक ना देखून संवसार आमकां वळखना हें आमी विसरता. जेन्ना आमी ताची भुरगीं आमी ताका काळजांतान कशे मनान वळखूंक जाय तेन्ना की संवसार आमकां वळखतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 2 Timothy 4:5 शू वर्तमान परगटूंक बार गे तुजे सेवे कायदे जतनायेन कूर. तुका चार्च पडटा देवाचें उतर पुरगटूंक देवाच्या मळ्यान काम करूंक फाटीं सरूं नाका.
देवाच्या उतराचो आधार घेऊन या वेळार आमची मागणी देवाक उबारूया। दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी। बापा, जसो तूं दयाळ तशींच आमी दयाळ जावं दी। अनेकदा म्हणूया, बापा जसो तूं दयाळ तशींच आमी दयाळ जावं दी। मॅथ्यू 5:48 म्हणटोच, जसो तुमचो सोर्गीचो बाप सुपून तशी तुमी सुपून जायात। पवित सुभेच्या फुडारी आपले पोरजेक मागण्याचे नमुने जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। जबाब, बापा जसो तूं दयाळ तशीच आमी दयाळ जावं दी। लूक 11:28 देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात तीं अदीक बागी। आवय बापायनी कुटुंबीक मागण्यांक वेळ करूंक आनी आपल्या भुरग्यांच्या काळजा मनान मागण्याचो मोग रिकोंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। जबाब, बापा जसो तूं दयाळ तशींच आमी दयाळ जावं दी। लूक 5:5 पेद्रू जेजूक जबाब दिता, गुरुजी तुज्या उतराक हांव रापोण घालतां। पवित्र मिसाची भेट जावन आसा व्हडांतलें व्हडलें मागणें। तातूंत देनमोन शिताबेन आनी उर्बेन वांटो घेवन सगल्या क्रिस्ती पोरजेन देवा आनी एकामेका सोबे मोगा इश्टगतीचे संबंद तीर गोट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। जबाब, बापा जसो तूं दयाळ तशीच आमी दयाळ जावं दी। लूक 5:10 बापाचें मन वळखूंक आनी ताचीच कशी पाळूंक जेजून मागण्यांक खेरीत म्हत्व दिलें। ताची देख घेवन आमच्या भुरग्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितांत मागण्यांक खेरीत जागो दिवंक आनी मागण्या वरवीं देवाची येवजण सोदून ताचेच कुशे प्रमाणे आपल्या जिविताची पावलां मारूंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। जबाब, बापा जसो तूं दयाळ तशींच आमी दयाळ जावं दी। हे वेळार तुमच्या काळजांत शिस्तात ती मागणी तुमी घालची। शेवटाचे मागणे, मोगाळ जेजू अशुभ वेळ तुज्या सांगाता मागण्यांक सारूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुजे आभार मानतां। तुज्या जिवितांत तुवें बापा सांगाता मागण्यांत वेध सारलोय आनी अशें मागण्याचें म्हत्व आनी मोल तुवें आमकां शिकयलें। मागण्याचो मोग करूंक आनी मागण्या उदेशी देवा आनी भाव भयणीच्या एकवटान जिवंक तुजी देख आनी स्फुर्ती आमी घेवंक शिकूंक। हें मागणें आमी तुज्याच नांवान कोत्तां जेजू, तुजो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनांक। आमेन आमेन।
ह्या वेळार सगली आमची मागणी सगले आमचे आवडे एक करून आनी जेजूकूच चिकटून रावून ताच्या आनी आमच्या बापाक वाखाणू या आनी म्हणू या आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राय समकायो तुझी कशी स्वर्गार जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपट्टो इग्राय जाय समकानी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोक्षिता तशी आमची पातकां मोगस आनी आमकां तांणे पडून दिवं नाका म्हूण वायटांतली आमकां निवार आमेन हे वेळार पवित्र संस्काराचो आशिर्वाद घेवंक सगलीं दिबी घालुया